एरिया प्रियोळ आणि सगळी कुळागर हिली एरिया इतलेशी आता म्हणजे काम झाले आणि आता शाळे पावल्या एक ॲप चौपा लंच केलं पण आयम किती गेल्या ना येत तांकां अशें करतात चपाती पोळे पिठाचे पोळे हांवें गेले ते हांवें 4:30 रेडी जावंक जाय 4:30 म्हळ्यार ताका रेडी करून हांव पॅकअप करता बरं पोय गो मोगा सो फ्रेंड्स जालें हांगा एक 5-6 जाणां आशिल्लीं
आनी मेन आशिल्ले तेण्यांनी बरें कॉपरेट केले बट हांव थंय व्हिडियो घेवपाक पावना कित्याक जपणाय म्हज्या वांगडा नासले जेंचे केला तेंचे फायनल लूक तुमकां दिसतलो आनी आतां वयता मडगांव सो ही एरिया प्रियोळ आनी सगळी कुळागर हिली एरिया इतले शीं आतां कूल सारकें सो जालो टायम आतां 9 जाली बाय 9:30 मडगांव पावूंक जाय हाफ एन अवर 2 क्लायंट आसा म्हाजी ओके सो फ्रेंड्स पावली आमी मडगांव आनी आमी आसा दवरले एरियेक अशें म्हणल्यार तेणें सो मातशें लोकेशन हांगा एंड जालां म्हणून हांवें कॉल केलो सो मागीर तेणें आमकां सांगलें कशें येवपाचें आनी हांगा एक स्कूल आसा आनी तेंच्यो न्हू प्रॅक्टीसीस चालू आसा एन्युअल डेच्यो सो फ्रेंड्स एक क्लायंटाचो मेकअप जाला आनी ताका बाबू आसा आनी तो सारको न्हिदेल आनी रडटा सो ताका लागून ताका सोडलें तेजे हेर मागीर करता तेजे मम्मीक धाड म्हणल्यार सो आयज न्हू हिंगेर काजार आतां काजार आहा पळय तो ग्रूम सायड ते ग्रुमाचे भयणीक आनी ग्रुमाचे मम्मीक हांव मेक ओवर करपाक येयला सो जातलें तेंच्या टायमार नापशेल्स 3 आहा
फोटो खंय काडटा जे आडवे व्हिडिओचेर फोटो थोडे काडटा बरी रावला अशी करून बरें पळय गो मोगा केन्ना म्हाका मोगा पळयना ते फक्त म्हाका गोंयांत तापोवपाक